भौशीक बांदकाम खातें सुमार 96% प्रक्रिया केल्ल्या उदकाची पुरवण लोकांक करता. खात्यान धरणां, बायो आनी न्हंयो ह्या सारकिल्या वेगवेगळ्या स्त्रोतांतल्यान उदक काडटा आनी साळावली, गांजे आनी वॉटर फिल्टरेशन प्लांट ह्या सारकिल्या उदक शुद्धीकरण केंद्रांनी ह्या उदकाचेर प्रक्रिया करता. पीडब्ल्यूडीचो मुखेल अभियंतो संतोष म्हापणेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण एका पिवपाच्या उदकाच्या बाटलेचें मोल सुमार 20 रुपया आसा, मात पीडब्ल्यूडी 1000 लिटर उदकाचेर फक्त 3.50 पयशे मेळटात. उदक कशें येता? आमी खूब उदक वेस्ट करता, गाडयो धुता. हे ड्रिंकींग वॉटर आमी जे 3.5 रुपया फक्त 1000 लिटरांक दिता. एक बाटली जर आमी भायर घेवंक गेल्यार 20 रुपया लिटर पडटा, पूण हे 3.5 रुपयान आमी 1000 लिटराचें उदक सप्लाय करता. तशेंच जे 16 क्युबीक मिटर पर्यंत ज्युडिशियसली उदक वापरता, तांकां आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान झिरो बिलींग दवरलां, म्हणजे ज्युडिशियस उदक वापरूंक जाय म्हणून. 16 क्युबीक मिटराचे वयर गेले की उदकाचें बील चार्ज जाता. अशें आमचे 38% लोकांक फ्री उदक मेळटा. वेगवेगळ्या वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटांतल्यान एकठांय केल्लें उदक मान्यताय प्राप्त एनएबीएल लॅबोरेटरीत तपासणे खातीर धाडटात. हे उदक प्रोड्यूस करता वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट, जे साळावली आसा, जावं ओपा आसा, जावं अस्नोडे आसा, हांगा प्रत्येक कडेन आमची लॅबोरेटरी आसता, एनएबीएल एक्रेडिटेड लॅबोरेटरी. आनी थंय आमचे उदकाचे नमुने घेवन जे शुद्ध उदक तेच आमी सप्लाय करता. परत आमचे प्रत्येक कडेन आल्तीन म्हण जे उंच एरिया आसा, थंय आमचे ओएचआर म्हणजे overhead reservoir, GLR, ground level reservoir, ज्या ज्या एरियन जाय पडटा तशें आमी बांदलेले आसा. आनी तें उदक थंय येवन त्या टांक्यांनी भरता आनी थंय सुद्दां आमचें टेस्टींग जाता. म्हणजे आमचें उदक ड्रिंक फ्रॉम टॅप म्हणूं येता, ही आमी हाजेर वता. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी.